म्हणजे जे जे लोक म्हणटाले पळय की सुभाष फळदेसाय आपल्या केला, लोकांक खबर आहा न्ही कोणा खातीर कितें राजेशाक राजेशाचेर करताले हे की राजेश सुभाष फळदेसायान बुड्डून वतलो. निश्ठावंत क्रियाशील कार्यकर्तो हा एक रुपयाची मागणी नसताना एक पांच पैशांनी स्वतःच्या खर्चान यो वच राज्य दोनाक तिनाक न्हिदून सकाळ फुडें स प्रचाराक हजर रावपी असले कांय कार्यकर्ते हांव राजेश एकट्याचेर म्हणून हांव अशें ह्या तुलनेचें हांव कित्याक लागून म्हणटा राजेशाचेर तो एटॅक जातालो. राजेश मंडळाचो आमचो महामंत्री आनी ताजेर जो एटॅक जातालो कोणी तरी सोडून वचपाचें. खुबशे आसतले राजेशा बरोबर कार्यकर्ते, हांव सगळ्यांचें नांव घेना. राजू आसतलो, प्रशांत आसतलो, सीएम आसतलो किंवां सुनेत्रा आसतली, हांचेर अश्यो बुरश्यो बुरश्यो आनी तांचेर अशे आरोप करताले. त्या आरोपांनी पयले जर जायत नाका ही निवडणूक म्हणून वचपाचे म्हणून खूब त्रास जाता. ह्यो अशे कार्यकर्त्यांक माफ केले जर जायत देवूय आमकां माफ करतना, आमी कांय म्हणचे ना, हांवूय कांय करपा ना. म्हाका सांगा पळयात ह्या मतदारसंघान भितर किंवां ह्या पंचायतीन तुमी म्हाका लागींच्यान पळयलां कोणाक केन्ना खंय गुंडगिरी केली आनी कोणाचेर केन्नाय दुखून तरी उडयलो सांगा म्हाका प्रामाणीकपणान. हांगा ह्या सभागृहांत भितर म्हजे कडेन कार्यकर्ते जे अटॅच आसात इतकी वर्सां म्हजे बरोबर कार्य करतात. शंकर पळय आमी 1996 जेन्ना राजेश शाळे वतालो, राजेश शाळे वता तेन्ना फॉर्म भरपाक राजेश आयल्लो की आपल्याले फॉर्म भर म्हणून. हांवें म्हणलें 18 वर्सां जालीं तेन्नाचे कार्यकर्तो हांव आनी हे आयज म्हजेर हें करतात. राजेशा याद जाता आमी बटवो घेवन येताले, शंकर आसतलो, हां शंकरय भुरगेपणां इतकी हातूंत भितर तुमी आमकां त्या वेळावेले कार्यकर्त्यांनी हे आमकां सांगता हे पंचायतीन भितर. म्हाका पयले फावटी म्हाका दिसता की मोठ्या प्रमाणान समर्थन मेळ्ळें. म्हाका दिसता की गेले ते 20 वर्सांक आमकां ह्या पंचायतीन भितर लीड मेळ्ळा. पूण ह्या फावटी हांव जाणा म्हजे जेन्ना जिल्हा पंचायतीन रावलो तेन्ना खूब प्रचंड अशी लीड मेळ्ळी म्हाका. तुमचे सगळ्या ह्याच सहकारी आसले आमचे. त्या वेळार हांव इंडिपेंडंटूय रावलो पूण इंडिपेंडंटाक पसून जावन तुवें म्हाका सहकार्य केल्लें आनी आयज परत एक फावटी आमदार जावपाचें सौभाग्य म्हाका मेळ्ळें. सगळ्यांचे इतले कश्ट केले, इतले जिद्दीन ह्या हातूंत भितर खूब मोठ्या प्रमाणान प्रत्येकान बलिदान दिल्लें, प्रत्येकान सॅक्रिफायस केल्लो आसा, खूब मोठो सॅक्रिफायस. प्रत्येकाच्या घरा कडेन 1-2 लाख रुपया येताले तांणी फोकर मारलेले आसा. 15-15 दीस स्वताच्या पेट्रोलान सगळ्या मिटिंगांनी सगळ्या प्रचार कार्यां भितर रावले. ते वालकिणीचे थोडे भुरगे हांगा आयले आसात एक नंबरा वेले. घरान कांय ना, घरान सांजे जेवपाक ना. त्या भुरग्यांनी पसून कशें काडले म्हणटा म्हाका खबर ना. केन्ना पयशे मागले ना प्रचारा येता आसतना. म्हणून हो विजय आसा तो हो कार्यकर्त्याचो आनी हो जो म्हाका सन्मान मेळ्ळा. तुमकां दिसतलें की मंत्रीपद मेळपाक जाय, मंत्रीपद मेळपाक जाय तुमकां केन्नाच खंय कमी पडपाक ना. म्हाका मंत्रीपद हें जाय तें इतक्या खातीरच एक मान सन्मान आसतलो. पूण मंत्रीपद मेळ्ळें जर जाय जाल्यार खुबशे जाणांक मंत्रीपदाची गरज आसता की मतदारसंघाचो डॅवलपमेंट करपाक, विकासा खातीर. सांगे मतदारसंघ मंत्रीपदा लागून विकास जावचो ना ही गोश्ट फट आसा. फक्त आमकां मंत्रीपद मेळ्ळें जर जाय स्वताच्या खात्याक आनी दुसरे मिनिस्टरा कडेन आशिल्ल्या संबंदांतल्यान खूब नोकरीचे विशय सुट्टात. तें मातशें कठीण जातलें पूण हांव ताजेरय मात करतलो. खूब जाण अपेक्षा आसा हांगा. आमी केदे व्हडले लॉस करून घेतले पळय ह्या फुटक्या आयदनाच्या सांगण्या वेल्यान आमी केदे व्हडले लॉस करून घेतले ह्या मतदारसंघाचे. शेवटच्या 6 महिन्या भितर सादारण 5,000-6,000 नोकरेची भरती जाली आनी आमचे 10 जाण भुरगे पसून खंयचेच गेले ना, कामां लागले ना. केदे दुर्दैव आमचे हे. आमी केल्ली ती चूक हांव तुमी म्हणना, ह्या मतदारसंघातल्या कांय मतदारांनी केल्ली चूक पळय न्ही ती आमकां कितल्याक पडली जाण तूं. ह्या मतदारसंघान हांव सांगता, हांव आमदार आशिल्लो जाल्यार 500 भुरगे कामाक नक्कीच लागताले. लागताले काय ना सगळें मोकळें करून गेल्या रानांत. आमी केन्ना केन्नाय हांव सामान्य गाय राखपी मनीस आनी आमी केन्नाय पळयताले खंय गोरवां घेवन गेले तर जाय सांजचे तण वारतो तण कापपाक वचपाक जाय व्हडणी बांगडा. आं हांगा बरो चोरव आसा, हांगा बरें हें आसा, फुटी तण आसा, सांजचे येवन तें मारपाक मेळटलें.
आनी आम्ही हाडटाले. आता पळयले तर जायत फुटी तण आसले, हे सगळ्यांक सपाट करून गेले आनी कापून व्हेले, सगळे तळमूट करून गेले आसा. गवे रेडी बी येवन शेत माडो मागता तशें पयलींच्या मिनिस्ट्रीन काबार करून गेल्ले आहा.